लाईव्ह केला सगळ्यांना नमस्कार. नमस्कार तुमचं सगळ्यांना. आज म्हणजे आमचे ॲग्रिकल्चर सेक्रेटरी सुजित सिंग गांगर असतात, त्याचप्रमाणे आमचे डायरेक्टर ॲग्रिकल्चर नवीन अफोन्स. आज सांगपाक कशें पडटा की कम्युनिटी फार्मींग एका बढावो दिवपा खातीर आमची कालच मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेक आमी टोटल 10 केसी आमी 10 ग्रुप का सँक्शन केल्ले आसा. आमी तातूंत भितर 1.41 crore जे आमी एमावंट सँक्शन केला आनी तातूंत भितर 1,06,00,000 तांकां ती सबसिडी आसा. तातूंत भितर 172 फार्मर्स हाजो बेनिफिशरी आसा आनी 76.46 हेक्टर जमीन हाजी येता. म्हणल्यार 7,64,000 ही हातूंत भितर कवर जाता. कम्युनिटी फार्मिंगाचो उद्देश इतलो की जेन्ना इंडिविज्युअल मनीस सगळी फॅसिलिटी घेवपाक शकना आनी तांकां एक ग्रूप करून जर एकठांय येयत जाल्यार कम्युनिटी फार्मिंगाच्या अंतर्गत तेमी अनेक तांकां तांचे फार्मींग एक्टिविटी जे कितें वाडोवपाक जाय ते वाडोवपाक शकतात. आनी ह्या उद्देशान ही सुरवात केल्ली आसा. गेल्ल्या वर्साक ताका फक्त 3 केसी आशिल्ल्यो आमच्यो. ह्या वर्साक आमच्या सगळ्या अधिकारी यांनी जर काही फार्मर्सांक मोटिवेट करून आयज 10 ग्रुप आमचे कडेन येयल्ले आसा आनी 7-7.5 लाख जमीन हाच्या अंतर्गत जाता. हेका आमी प्रोत्साहन दिवपा खातीर 90% सबसिडी दितात. फक्त फार्मर्सांनी फक्त 10% घालपाचें आसता आनी 90% जे आसा आमी सबसिडी आसा. अशे पद्दतीन ह्या फार्मर्सांक शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आनी तांच्या इन्कम भितर वाड जावची, तांचो बऱ्यापैकी घरावत चलचो ह्या उद्देशान आज शेतकी खात्याने पावल मारलें आसा. हेजी फुडें वचून आमचे आनीक काल मिटींग जाल्ली आसा की आमी आयज 90% आमी तांकां सबसिडी दितात आनी 1,41,00,000 तांकां आमी 10 केसी सँक्शन केल्यो. आनीक जर फुडें केसी वाडटल्यो आनीक जर केसी येवपाक जाय जाल्यार आमी अशें आमचें फुडें प्लॅनिंग आसा. हें सुद्दां जर आमी एडसोर्स केली तर एडसोर्स केले उपरांत आनीकय फार्मर्स येवपाक शकतात, आनीकय शेतकरी फुडें येवंक शकतात. हें सुद्दां आमी काल आमचे एक सेक्रेटरी डायरेक्टर आमी मिटींग घेवन प्लॅन केल्लें आसा की प्रपोजल मूव जावचो करचो. जेणे करून आमी एडसोर्स जर करीत जाल्यार सुरवातीचे पयशे जे शेतकऱ्यांक घालचे पडटात ते एक एक फावटी पयशे एकठांय करपाक तांकां त्रास जाता. मागीर सबसिडी मेळटा, मागीर 90% सबसिडी मेळटा. 10 लाख खर्च केलो फक्त 1 लाख तेमी घालून 9 लाख डिपार्टमेंट दिता. पूण सुरवातीक एक फावटी तांकां त्रास जाता. त्याच्या खातीर ही सुद्दां येवजण फुडाराक आमी हाडपाचें केल्लें आसा. जशें आमी गेल्ल्या वर्साकच काजूचे रोपे जे आशिल्ले, काजूची कलमां एडसोर्स केली आनी एडसोर्स करून जेन्ना त्या टायमार कलमाची रेट आशिल्ली 60 रुपया. ही स्कीम पयलींसान आसली पूण पयलीं कशें घे 60 रुपया पयलीं पयशांनी घेवपाक पडटा. म्हणजे 100 घेतलें जाल्यार 6,000, 200 घेतलें जाल्यार 12,000 आनी मागीर सबसिडी क्लेम करची पडटा. 75% सबसिडी आसली पयलीं सगळी. पूण पयलीं सगळे पयशे भरप आनी मागीर खंय तरी सबसिडी क्लेम करप अशें आसलें. पण गेल्ल्या वर्सा साकून आमी ती एडसोर्स केल्ले कारणान जे मुद्दे जे एक्चुअल पयशे भरपाक जाय 25% तितलेच पयशे भरून आयज आमी घेता आनी ती स्कीम आमची चालू आसा. गेल्ल्या वर्सा ह्या स्किमीचो लोकांनी अशे पद्दतीन लाभ घेतलो की जे लोक शेतकरी भाव आमचे जे वर्सा वर्साचे काजूची कलमां जे व्हरी ताजे की 1.5 लाख चड कलमां गेल्ल्या वर्साक आमच्या शेतकऱ्यांनी पावल गेले. आनी तातूंत भितर आनीक एक हें आसलें की आनी अजूनय आसा ती कलमां घेवन हें केले उपरांत 3 वर्सांची कलमां लागपाची. 3 वर्सांची कलमांक जेन्ना लागसर तेजी देखरेख करपाक
आनीक एक स्किमीच्या अंडर आमी हें केलें की ताका 300 रुपया आमी 3 वर्सां भितर तेंचें पालन पोषण करता. अशे पद्दतीन ती आमी स्कीम गेल्ल्या वर्सा लॉन्च केल्ली आनी ताका भरीव असो शेतकारांचो पाठबळ मेळ्ळो. आनी म्हणून ही सुद्दां कम्युनिटी फार्मींग जी सुद्दां आसा ती फुडाराक आमच्या त्याच पद्दतीन आमी करपाचें आमचें आसा. दुसरें आमचे कडेन आमी आमच्यो मशिनरी आसा, वेगवेगळ्यो मशिनरी आसतात. मशिनरी भितर सुद्दां आमचे काही कडेन मिनी पावर टिलर जावं वीट कटर हांकां ST खातीर 90% सबसिडी आसा. पूण बाकी सगळी मशिनरी आसा ती 75% सबसिडी आसा. काही मशिनरी खातीर 50% सुद्दां सबसिडी आसा. 1-2 मशिनरी जर आमी पळयत पूण हे अशे पद्दतीन आमी मशिनरी सुद्दां लोकांक घेता आसतना जावं इंडिविज्युअल घेवं ग्रुपांनी घेवं तो काही प्रमाणात त्रास जाता. आमी सबसिडी बऱ्यापैकी दिता खरी, पूण तांकां सुरवातीक मशीन परचेस करपा खातीर तो फूल एमावंट एकठांय करची पडटा आनी मागीर क्लेम करची पडटा. 90% सबसिडी, 75% सबसिडी, जशी सबसिडी आहा ते प्रमाणे ती सुद्दां आमी एडसोर्स करपा खातीर आमी पावल मारलें आसा. ऑलरेडी फायल आमी बूक केल्ली आसा. आमची मिटींग जावन ती फायल आमची फायनान्साक थोडीशी आमची टॅक्निकल रिक्वायरीज थोडीशी काडली म्हणून आमची फायनान्साक आसा. ती सुद्दां आमी एडसोर्स करपाक आमी केल्ली आसा. जी सगळी मशिनरी आसा ती एडसोर्स जावची. कित्याक एडसोर्स जाल्ले कारणान आयज शेती वेवसाया कडेन आमी पळयतात गेल्ल्या 2 वर्सां भितर आमी पळयता शेती उत्पादन वाडत गेल्लें आसा. जे लोक शेती कडेन ती पाट धरिल्ली जशे वेळी मतदारसंघ, कलंगूट मतदारसंघ म्हणजे अशें ग्रामीण भागांत म्हणजे शेतकरी एका फुडें एक पयलीं आसलेच. पूण जेन्ना अर्बन एरियांनी काही प्रमाणात लोकांनी शेती सोडून दिल्ली, कोस्टल बेल्टांनी काही प्रमाणात लोकांनी शेती सोडून दिल्ली, ते सुद्दां लोक आयज शेती कडेन परत वळ्ळे जातात. कित्याक ज्यो डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी ज्यो आसात त्यो डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी ज्यो आसात त्या लोकांक प्रोत्साहन दिवपाक किंवा लोकांक मोटिवेट करपाक आयज खंय तरी आमचे अधिकारी वर्ग जे आसा ते सक्षम आसात आनी ते तांकां खंय तरी यश येयल्लें आसा. कितें स्किमी आमी अश्यो हे केल्ल्यो आसा, प्रत्येक स्कीम आमी सुटसुटीत केल्ल्यो आसा. सुरवाती पासूनच जे आयज तातूंत म्हणजे घेतले उपरांत आयज पयलीं सुरवात आमचे डायरेक्टर जावं आमचे सेक्रेटरी जावं आमचे एकठांय बसून खंयच्यो ज्यो स्किमी आसात त्यो सरकारी दरबारी फक्त नांवा खातीर न उरता त्या स्किमीचो बेनिफीट प्रत्येक लोकांक मेळपा जाय. प्रत्येक लोकांनी स्कीम घेता आसतना ती म्हणजे आपलीशी दिसपा जाय, आपल्याक बेनिफीट मेळटलो हे स्किमींतल्यान अशें दिसपा जाय, सुटसूटीत आसपा जाय. जाल्यार स्किमी खूब आसात पूण ते घेवपाक गेलो जाल्यार ताका 1000 केडी अशें जर आसत जाल्यार तर लोक फुडें येयना. पूण आमी सुरवाती पासून हांवें जेन्ना सावन ताबो घेतला आमी तेन्ना सावन ज्यो ज्यो स्किमी आसात जावं त्यो सेंट्रलाच्यो आसतल्यो जावं त्यो स्टेट गव्हर्मेंटाच्यो आसतल्यो, जे स्किमी आहा त्यो सुटसुटीत करच्यो. फॉर्मेलिटीज चड लांब नासतना बऱ्यापैकी सोपे पद्दती प्रमाणे सोपे पद्दतीन लोकांक ताजो बेनिफीट मेळपा जाय हो आमी प्रयत्न केल्लो आनी त्या प्रयत्नाक आयज आमकां यश येयल्लें आसा. आयज मोठ्या प्रमाणांत लोक हांवें म्हणलें तशें शेतांवर लोक वळिल्ले आसात आनी तांकां सर्वतोपरी हेल्प करपा खातीर आमचे डायरेक्टर जावं आमचे सेक्रेटरी आसतात तेंचे वॉट्सॅप आमी ग्रूप केल्ले आसात. एकमेकांचे केन्नाय कितें अडचण आसा जाल्यार आमी शेअर करतात. तर सगळे आमी ग्रुपान मिनिस्टर जावं सेक्रेटरी जावं आमचे डायरेक्टर जावं डेप्युटी डायरेक्टर एसिस्टंट डायरेक्टर झेड्यूअर्स सगळे ग्रुपान हें करतात आमी आनी फार्मर्सांक आमी इन्क्लूड करून घेतले आसात. कसली अडचण जर आसात जाल्यार ती अडचणी सॉल्व करपा खातीर आमी तत्पर आसतात आनी त्या प्रमाणे आमी ताजेर काम करतात. म्हाका आयज सांगून दिसता की शेती वेवसाया कडेन लोकांनी आकर्शीत जाल्ले आसात. हेजें आनी एक कारण आसा की गेल्ल्या वर्सां भितर सुद्दां ह्या पॅन्डेमीक वर्सां भितर ह्या कोविडाच्या महामारी भितर सुद्दां आमचे अधिकारी वर्गांनी अशें काम केल्लें आसा. जावं तांचे सेक्रेटरी जावं तांचे डायरेक्टर बाकी सगळे आमचे अधिकारी आसात. सगळे झेड्यो आसतले, सगळे डेप्युटी डायरेक्टर एसिस्टंट डायरेक्टर आसतले. कोणीच केन्ना ऑफिसां बंद दवरली ना. अक्षरशः फिल्डार वचून जेन्ना पयलीं सुद्दां फर्स्ट डे येयल्ली त्या टायमार सुद्दां लोक अक्षरशः सगळे भिल्ले. पूण आमच्या सगळे 12 तालुक्यांनी आमची झेडी ऑफिसां जे कितें आसात सगळे चालू दवरप जाय. सगळे आमच्या अधिकाऱ्यांनी झेडीओ जावं सगळ्यांनी फिल्डार वचून म्हणटा अशें काम चालू दवरलें. म्हणजे शेतकारांक खंयच्याच पद्दतीन त्रास जावपाक जायना हें सुरवात सावन प्रिकॉशन घेतलें आसा. आनी म्हणून आज शेतकऱ्यां भितर कॉन्फिडन्स वाडलेलो आसा. शेतकरी आयज सगळे आमचे पयलीं साकून एक अपेक्षा आसली, हे धोरण आसलें म्हणटा की शिकले भुरगीं सुद्दां शेती वेवसाया कडेन वळपाक जाय. खंय शेती वेवसाय म्हणून असो न्ही की पारंपारीक कोण शेती करता तेणीच करपाचो
अशी न्ही तर तेंचे बरोबरच जे नई यंग जनरेशन आसा तेणी सुद्दां शेता कडेन वळपाक जाय हो आमचो प्रयत्न आसलो. आनी आयज आमकां त्या प्रयत्नाक येश येयल्ली अशें दिसता. पूण आज मोठ्या प्रमाणात शेती कडेन लोक वळटात आनी तातूंतलोच एक भाग म्हणून ही कम्युनिटी फार्मिंगा भितर आयज गेल्ल्या वर्सा 3 ग्रूप आशिल्ले, ह्या वर्साक 10 ग्रूप जाल्ले आसात आनी इतली 7.5 लाख जमीन हेच्या अंतर्गत येयल्ली आसा. म्हणून अनेक स्किमी ज्यो आसात त्यो आमी फुडें सुद्दां चालू दवरतले. पण हालींच आमी अख्ख्या म्हणजे 40 मतदारसंघांनी गोंयभर 1 लाख झाडां फळ झाडां जे आमी अनावन्स केल्ले आसात, दिल्ले आसात. प्रत्येक मतदारसंघांनी सुरवात करता निदान पयलीं 2000 तरी, आनी ताच्या भायर जर शेतकऱ्यांचो आनी डिमांड जालो जाल्यार तांकां आनी सुद्दां शेतकऱ्यांक झाडां दिवपा जाय हो प्रयत्न केल्लो आसा. 1 लाख झाडां आमी आज आमच्या फार्मांनी काही आमची प्रयासान जबाबदारी सगळे अवेलेबल केल्ली आसात की सगळ्या 40 मतदारसंघांनी ही झाडां लागपा जाय. म्हळ्यार खंय फक्त फॉर्मेलिटी म्हणून हें जावप न्ही. हांव एकच म्हणजे उद्देश आहा की पयलीं सुद्दां हांवें पळयल्लें आसा की वर्सांतल्यान पावस येयलो काय झाडां वांटप, एक कामदाराचें फंक्शन करप आनी कितें करप हो प्रकार पयलींसान आसलो. पूण तें फक्त नांवा पुरती काय जाय काय कितें खंय तरी हांव समजना आतां म्हाका 22-23 वर्सां राजकारणांत आसा. दर वर्साक अशी येवप फक्त सरकार खंयचो आसुनी 500 झाडां मेळप, खंयचे एक झाडां मेळप. ती झाडां खंय तरी आमी खंयचे पंचायतीन जर गेले जाल्यार 8 पंचायती म्हणजे मतदारसंघात 8 पंचायती, 1 नगरपालिका, बाकीच्या मतदारसंघात अशें आसा. फक्त पंचायतीन गेले जाल्यार शेतकरी 500,000 शेतकरी, झाडांचेर वचप आमी 100 वाडपा जाय म्हटलें खंय कोणाक कांयच ना. पूण हें तशें जावपाक जायना. फक्त स्कीम म्हणजे फक्त फंक्शन केलें आनी कितें तरी केलें म्हूण केलें, करपा जाय म्हूण केलें अशातलें जावपाक जायना. हो प्रयत्न आमी हेजो आमी अशें केल्लें आसा की मॅक्झिमम आमी झाडां लोकांक दिवपा जाय. जे लोक इच्छूक आमचे शेतकरी आसात जेंकां दिसता की आमी कलमां लायतले, झाडां लायतले, तांकां ते रेडी करून दिवपा जाय हो आमचो प्रयत्न आसा. आनी ताका लागून पळय आमी सुरवातीकच 1 लाख झाडां म्हणटा अशें आमी अनावन्स केल्लें आसा आनी लोकांक दिवपाक जाय. आयज आमी सुरवातीक जावं ब्रश कटर बी कटर म्हणटा ताका ल्हान ल्हान आमच्यो मशिनरी आसा ऑलरेडी आमी एक्सपोज करून आमी लोकांक दिवपाक लागिल्ले आसा. आनी बाकीचे मशिनरी खातीर आमचे जशें हांवें म्हणलां तशें सगळे मशिनरी आमी एक्सपोज जावची हो आमचो प्रयत्न आसा. आनी तें जर जायत जाल्यार मोठ्या प्रमाणांत आनीक जशे जितले शेतकरी आयज आमचे शेतां रोयतात ते तेज्याकय दुप्पट लोक आनी फुडें येतले. म्हणजे आमी प्रॅक्टिकली पयल्या कडेन आमकां कळ्ळां काही लोकांक तें शक्य जायना. दिसता सगळ्यांक आपलो वेवसाय वाडोवचो, आपलो जो बी धंदो करता मागीर पेडी करून भाजी पाव करून आनी कितें करून आनी कितें करून सगळ्या कडेन ती ताकद आसना नवीन मशिनरी घेवपाक, नवीन सुरवातीक पयशे एकठांय करपाक. ताचे खातीरच ही सगळी मशिनरी आसा ती एक्सपोज करपाची अशें पद्दतीन हांवें केल्ली आसा. आनी प्रत्येक शेतकऱ्यांचो म्हणटा असो प्रत्येक थराचे शेतकरी जे आसा तांचो विचार करून आज अनेक स्कीम हांवें केल्ले आसा. आमचे कडेन आयज 500 क्लस्टर ऑर्गेनीक क्लस्टर हाजे 10,000 हेक्टर जमनीच्या अंतर्गत ही जमिनी ती आमी हें केल्ले आसा. ही आमचे दुसरी वगड आसा. बऱ्यापैकी आमचें काम केलां तेन्ना सगळे आतां सिस्टीम जे आसा ते इम्पोर्ट्स आमी दिवपाची हें जाल्लें आसा. आनी सगळे कडेन म्हळ्यार हें जर काम जेन्ना क्लस्टर 500 क्लस्टर जेन्ना कंप्लीट जातले तेन्ना 10,000 हेक्टर जमीन जेन्ना ऑर्गेनीक फार्मींग म्हणजे खंय कल्टिवेशन तयार जातलें. अशें अनेक उपक्रम जे आसात ते आमच्या आज खात्यांनी फुडें घेतल्या सक्सेसफुली. कोविडाच्या महामारी भितर सुद्दां कसलेंच काम फाटीं न दवरता. ही महामारी आयली म्हणून कसलें आमचें काम उरलें अशें दवरलें ना. टायम टू टायम आमी सुद्दां सगळे एकठांय रावन जेन्ना मिटींग घेवप जाता चड गर्दी करपाक जायनाका म्हणून VC घेवन वर्च्युअल मिटींग घेवप जाता. सगळे जे एजन्सीज आसात गोंया भायर सुद्दां एजन्सी काही आसल्यो आपल्या आपल्या गांवांत वचून केल्ल्यो जेन्ना लॉकडावन पिरियडांत जर ते गोंयांत येवंक शकले ना तेंची सुद्दां आमी फिल्डार लेबर दवरून आमी तेंचे कडेन वर्च्युअल मिटींग करून सुद्दां आमी काम चालू दवरलें आसा. म्हणजे खंयच्याच फक्त ह्या लॉकडावन पिरियडा भितर सुद्दां खंयचेच काम उरपा जायना हो प्रामाणीक प्रयत्न आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटान केल्लो आसा. आनी तेजेच म्हणून आयज आमकां प्रत्येक कडेन फार्मर्स फुडें येतात आनी शेती वेवसाय कडेन वळिल्ले आसा. हे 10 कम्युनिटी फार्मिंगचे जे आहेत ते कुठले कुठले आहेत गोव्यात? काय ते हे
हय 10 आमी आतां कम्युनिटी फार्मिंगा भितर जे 10 आमी कालची मिटींग केल्ले आसात ते 70 भितर 2 आसात. म्हापसा 1, काणकोणा 3, केपें 1, तिसवाडी 1, पेरणे 1 आनी बिचोली 1 अशें करून 10 आसात. परत रिपीट करूं 70 2, म्हापसा 1, काणकोणा 3, केपें 1, तिसवाडी 1, पेरणे 1 आनी बिचोली 1. टोटल कॉस्ट आसा 1.41 crore आनी सबसिडी आसा ती 1.6 crore. म्हळ्यार 90% आमी हाका सबसिडी दिता. 76.46 हेक्टर जमीन म्हळ्यार 7,64,000 जमीन हाजे अंतर्गत ही वेगवेगळे कल्टिवेशन जे आमी ते शेतकरी जे आसा ते भायर करतात. दाद आनीक कित्याक ओन्ली 10 आनी कित्याक एक्स्ट्रा ना चड आनी फुडें कित्याक नाव तितलें अवेरनेस जावंक न्ही गेल्ल्या वर्साक अवघे फक्त 3 आसले 3 आसले आनी ह्या वर्साक सुद्दां 10 जाल्ले आसात जेणे करून हांवें सांगला त्या प्रमाणे 1 कोटीच्या आसपास जाता. ताका आमी अजून ताकाच लागून जे अजुनूय आनीक आमकां दिसता की आनीक ग्रूप फुडें येवपाक जाय. ताका लागूनच काही त्यांची डिफिकल्टीज अडचणी कितें आहा तें जाणून घेवपाक प्रयत्न केलो. तातूंत भितर एक हे प्रॉब्लेम आमकां हे जालो की हे सँक्शन जाले उपरांत सुद्दां तांकां सुरवातीक पयशे घालचे पडटा. आतां हातूंत भितर कोणा कडेन 25 लाखाचो प्रोजेक्ट आहा, कोणाचो 30 लाख, 10 लाखाचो. तांकां सुरवातीक त्या ग्रुपाक पयशे आपूण पयलीं घालचे पडटा आनी मागीर तांकां क्लेम करची पडटा की 90% सबसिडी. पूण काही कडेन ग्रुप सुद्दां आमी म्हणटा की 10 ग्रुप सुद्दां कमी आनीक लोक फुडें येवपाक जाय. कित्याक येयना कारण ताका सुरवातीक सगळ्या कडेन पयशे आसना आनी ताकाच लागून आमी अशें केल्लें आसा. पळय आमी जेन्ना आमची मिटींग जाली त्या दिसा आमी डिसायड केलें की हे आमी एडसोर्स करुया जेणे करून आनीक ग्रूप वाडटले. कित्याक जेन्ना इनिशियली पयशे जेन्ना सगळे घालचे पडटा तेन्ना सगळे लोकांक पयशे आसता अशें ना. तेच जर आमी एडसोर्स करीत जाल्यार 10% पयशे जर 50 लाख प्रोजेक्ट आसतो 1 लाख त्या ग्रुपाक अरेंज करपाक इजी. 10 लाख करपाक 10 करपाक 1 कोटी त्रास जाता. 1 लाख केला 9 लाख जे आमी मागीर दिवपाचे ते जर आमी पयलीं दिले जाल्यार ते आनीकूय ग्रूप येवपाक शकता. हे हेतून काही प्रमाणात कमी येवपाचें कारण हें आसा. म्हणून आमी हें आतां एडसोर्स करपाचें. हे पिके भितर सगळे हे आसा सगळे भशेन आसा. पॅडी वेजिटेबल्स कोकोनट वेगवेगळे भाजीपालो फ्रुट्स सगळे फ्रूट सगळे एक जे पीक त्या भागांनी कशी पीक जाता सगळ्याच जमनीक सगळीच पीक जाता अशें ना. कांय कडेन भात जाता पॅडी बरी कडेन जाता कांय कडेन भाजीपालो बरो वेजिटेबल बरो जाता तशें वेगवेगळे वरायटी जाता सगळे हातूंत कवर आसा. चल्ला न्ही बऱ्यापैकी हे केला म्हणून आयज बाकीचे हे केले हे दिवन आयज आमकां आनी 10 ग्रूप हे केल्ले आसा. आनी हातूंत कितें जाता ही नवी पीक अशी न्हू जी पीक तेंचे त्या भागांनी पिकता हरशीं सुद्दां ते रोयतात तेच ताकाच बढावो न्ही तो. आतां काही भागांनी आतां पयलीं भात करतात भाता भितर सुद्दां काही कडेन आतां फेन्सींग नासता आनी कितें नासता. ते फेन्सींग हे केलें प्रॉपर जे मशिनरी आहा ती ग्रुपा अंडर घेतली जाल्यार एक ग्रूप एकठांय येयल्ले कारणान तें शक्य आहा. एकले मनशाक शक्य नासता. 1 हेक्टर मिनिमम जमीन आसता आमकां. एक फावटी एक त्या मनशा कडेन 1 हेक्टर आसना 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसता अशी ना. म्हणजे जेन्ना आमी सगळे एकठांय जाता तेन्ना जमिनीचो रिक्वायरमेंट आसता किंवा पयशे सुद्दां एकठांय करून एकठांय ते करूं शकता. इंडिव्हिज्युअल मनशाक करपाक त्रास जातले. जे कितें पिकावळ पिकयता ती सुद्दां पिकयतले आनी ताका सगळे भाशेन मशिनरी घेतले आनी एक मनशाक शक्य जायना. त्या कम्युनिटी फार्मिंगाक एकठांय जर येवन केले जाल्यार तांकां बऱ्यापैकी ते एफर्ट करूं शकता. बट इफ यू गो बाय लास्ट इयराचे 3 आले म्हणटा तेंचे रेव्हेन्यू ग्रोथ इन टर्म्स कितले आसतलो आहलो फायदो जो फायदो जालो तितूंतल्यान कितें खबर आसा? लास्ट इयराचे सुद्दां ते 3 आमचे जाल्ले ते खूब कळाव जालो लेट जालो. ही स्कीम ही पयलींची नवी स्कीम. आतां नवी स्कीम म्हणजे आतां कितें जाता जशे जशे स्कीम हे जाले उपरांत फर्स्ट टायम आतां 10 येतात. पूण म्हणून ते स्कीम येयले खूब लेट जाल्लो. हे 10 जायले पयलीं सुरवातेक येयला म्हणजे की आनीक हेका आमी तशें म्हणटा तशें आनीक एका फुडें एक लोक येवपाक जाय की ही पीक जी आसा ती वेगळी अशी न्ही. जे लोक आपल्या भागांनी भाजीपालो रोयतात ती जी आसा ती फक्त आनीक लोक येवपाक जाय. आमी कारण मुद्दम सोदले कित्याक आमी म्हणलें 10 ग्रूप कित्याक आनी ग्रूप कित्याक येना कित्याक आमच्या इतली मोठ्या प्रमाणे शेतकरी आतां शेती वेवसाय कडेन लोक वळला तेन्ना आमकां हें सांगपाक कळटा की सुरवातीक लोकांचे पयशे आसना.
कोणा म्हणटा की ॲडसोर्स करपाचें आमी प्रयत्न कित्याक आं ना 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 त्या 3 सेपरेट ह्या 10 ते ह्या आतांचे एक कालची मिटींग त्या एकच आणि म्हाका सांगून दिसता की कितें जाता आमी ह्या कोविडाच्या महामारी भितर कोरोना भितर सगळ्यांक खबर आसा लॉकडावन टायम पिरियड जायत आसा आतां सुद्दां सगळ्या कर्फ्यू चालू आसा पूण हे सगळे ग्रोथ जो जाला सगळे जे एग्रीकल्चर खात्याची जे एक्टिविटी आसा केन्नाच खंय थांबली ना सगळें आसा हेजे हांव मुद्दम म्हणटलो की आमचे सगळे टीम वर्क जो आसा आमचे अधिकारी वर्क जो आसा हे फिल्डार हेणी अहोरात्री काम केल्लें आसा आयज आमी खंयच्याच हेतून भितर कोणूच फार्मर म्हणपाक शकना की आयज आमचे खंयचे अधिकारी वर्ग जे आसा कमी पडले सगळ्यांनी ह्या कोरोनाच्या महामारी भितर काम केल्ले कारणांनी एक्सर्सायज जाल्ले आसा पण सुद्दां आतां वादळ जावन आमकां जे लुकसाण जाल्लें आसा तें लुकसाण सुद्दां आमी ताबडतोब डायरेक्टर म्हणलें की आमकां 2-3 दिसां भितर जितली लुकसाण जाली तें आमकां हें कळपाक जाय ताबडतोब आमचे सगळे फिल्डार वचून आयज आमची गव्हर्मेंट आमचे रिपोर्ट दिवचो आसा आयज एक्चुअल आमचे कडेन रिपोर्ट येवपा खातीर आमचे जे आसा ते काही आमचे आतां जे फार्मर्सांनी टिचरांनी एप्लिकेशन करप आसता ते उपरांत आमकां करप आसता हें प्रोसेस चालू आसा पण जेन्ना सुरवातीक फिल्डार वचून तो रिपोर्ट दिवपा जाय तो आयज ताबडतोब दिल्लो आनी आयज सगळ्यांक ज्या कोविडाक लागून काही लोक आमचे जे फार्मर सुद्दां भायर सरपाक फाटीं आसा कितलो एस्टिमेट कितलो जालो तो डॅमेज जालो तो रिपोर्ट केलो न्ही आमकां सुरवातीक आयिल्लो पळय 3 दिसां भितर आमकां रफली येयलो तो 3 कोटीच्या आसपास येयलो आनी तेजे उपरांत आतां सुद्दां आतां टिचरांनी सगळ्यांचे आमचे येत आसा अजून परत कित्याक खुबशे फॅमिली आयज वाडेचे वाडे पॉझिटीव जाले काही घरांत फार्मर पॉझिटीव जाल्ले कारणान ते येवपाक शकना झेड्यो कडेन वचून इन्स्पेक्शन करपाक शकना फॉर्म भरपाक शकना ताका लागून थोडोसो कळाव लागलो जशें जशें सर आनी एक म्हणटा पळय तुमी काल टुराचे तुमच्या हेजेंय सांगलें नॉर्थ गोवा टुरार तेजें मातशें ते सांग बिकॉज तुमी तो आतां फाटीं रद्द केला जाल्यार केन्ना दवरपाक चिंतला तुमी करतले फुडें गेल्ल्या वर्साकय जे लुकसाण जाल्लें पावसा लागून तेन्नाय हांवें सावथ नॉर्थ सगळे कडेन आमच्या अधिकाऱ्यांक घेवन आमी दौरे केल्ले हेज्या वर्साक आमी परत सावथाक आमी दौरे त्या प्रकारे केल्ले आसा पूण नॉर्थाक म्हजो गेल्ले वर्साक आसले काही कारणांसून मातशी डिले जाल्ले आसा आनी आतां हांव ह्या विकाच्या येणाच्या फुडल्या विकाक नॉर्थ जे आसा सगळे सगळे आमचे प्रोफेशनलांक घेवन त्या लोकांचे जे कन्सर्न अधिकारी आसतले किंवा आमचे आमदार मंत्री आसतात ते घेवन आनी सगळे अधिकाऱ्यांक घेवन आमी विजीट आसतले ते पळय कृषी कार्डा भितर सुद्दां आमी पयलीं जी आमी स्किमीचो उल्लेख केलो ॲडसोर्स करून जे आमी काजूचे कलमां म्हणटा तेन्ना सुद्दां ते पयलीं काडलें कंपल्सरी कृषी कार्ड पण आमी ते स्कीमी भितर मॉडिफाय करून ती स्कीम तयार करता आसा अशी केली की कृषी कार्ड नासल्यार तेंचे लाभ तांकां सुद्दां हेजो लाभ मेळना तांकां सुद्दां कमीत कमी 40 झाडां तरी कृषी कार्ड नासलेल्या लोकांक सुद्दां घेवपाक हें मेळचें हें आमी ताचें प्रोविजन केलें कृषी कार्ड खुबश्या लोकांनी आसना कृषी कार्ड कितें जाता कृषी कार्डाक वेगवेगळे कारण आसता कृषी कार्ड तेंगेर आसना ताका लागून तांकां सुद्दां तें कवर जावचें हें करून आमी तें घेतलां आनी तांकां सुद्दां हेतून मोबायल घातले आसा ते काजूचे कलमां म्हणले ताका इंडिव्हिज्युअल दिवपाचें डायरेक्ट कम्युनिटी फार्मींग जे आसा ती ग्रुपांनी मिनिमम 10 शेतकरी तरी जाय आनी 1 हेक्टर जमीन जाय कमीच कमी चडांत चड कितले जावं शकता डायरेक्टर सर सायक्लोनाचो ते लॉस म्हटल्या पळय इट इज 3 crores अबाव देन दॅट आसतालें एक्चुअल लॉस टोटल आनी इट गो हायर ऑफ देन दॅट प्रिलिमिनरी रिपोर्ट आमचे अराउंड 3 crore आसा प्रिलिमिनरी सो अजुनूय उरला तुमचो रिपोर्ट करपाक एक्चुअल फील्ड व्हॅल्युएशन येते आमचे सो रफली इट कॅन गो टू हाव मच इन लॉस आसतले बट क्लेम्स येवपाक शेतकऱ्यांक क्लेम्स सो यू हॅव लास्ट क्लेम शेतकऱ्यांक मोडलेले आसता तो क्लेम करूंक वचना रिपोर्ट सो क्लेम्स कशी मागलेले आसा थ्रू खजान कॅनन्सो कोणाकूच शेतकारांक शेतकऱ्या कडेन डायरेक्ट तुमकां डायरेक्टली आमकां येता आमी वयता गांवांत वयता इव्हॅल्युएशन करता आनी मागीर सो यू हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड विथ हय इव्हॅल्युएशन आमचें रोखडेंच स्टार्ट केलें पण मशिनरीचे आता ह्या अंतर्गत जे आमचे कम्युनिटी फार्मिंगाचे सगळ्यांक 90% आमचे आसता हे वेगळे जशी बाकीचे मशिनरी आसा ते आमचे काही मशिनरी
ST खातीर SC ST खातीर 90% सबसिडी आसता. काही कडेन चडशी 75% आसा सबसिडी. देखीक ती मशिनरी आमी तशें चालू आसा. ह्या हाजे अंतर्गत आमी सगळ्यांक माहिती दिता. त्या मशिनरींनी सुद्दां तो सुद्दां काही म्हणजे फार्मर जे आसा तांकां प्रॉब्लम जाता की जेन्ना 90% सबसिडी काही कडेन आसा, 75% सबसिडी आसा. पयली मशिनरी घेता आसतना सगळे पयशे दिवन घेवचे पडटा आनी ते घेतले उपरांत मागीर खंय तरी ते शेतकऱ्यांनी पयशे भरले उपरांत मशिनरी घेतले उपरांत मागीर तरी 75% या 90% ती क्लेम करची पडटा. त्या टायमार ताका लागून